सिस्टम आसा जी डेमोक्रेटीक सिस्टम, त्या डेमोक्रेटीक सिस्टमा प्रमाणे आमी आमची स्टेट इलेक्शन कमिटी पयर बशिल्ली. ते बसून हांगसर सगळे मेळून थंय चर्चा जाली आनी आमी थंयच्यान 2 नांवां धाडपाची ती धाडली. त्या 2 नांवांचेर आतां पक्ष सृश्टी वयर विचार करतले आनी अशें 2च आसता अशें ना. कदाचित पक्ष सृश्टीचे तांचो एक वेगळो सर्वे आसता. सर्वे प्रमाणे ते आमकां मार्गदर्शन करता आनी फुडले 1-2 दिवसां भितर आमकां दिल्ली वचचें पडटलें. हांव आसतलो प्रदेश अध्यक्षाना ते आनी मुख्यमंत्री आनी हे मेळून आमी कांय जी चर्चा आसा ते तिकेट सगळी फायनलायज जातली आनी रणधुमाळी सुरू. कार्यकर्त्यांमध्ये कितली उमेद कार्यकर्त्यांमध्ये प्रचंड उमेद आसा. लोकां मदीं उत्साह आसा. आमकां जिल्ला पंचायतीचे निवडणूक म्हज्या कारकिर्दीत म्हाका पयले लागल्यो. ते आमी सक्सेसफुली दोनी कडेन आमचो झेंडो पणजीचे CCP आशिल्ले अबूज लेड BJP तेन्ना थंय आमचे झेंडो लागलो आनी आतां बाय इलेक्शन आसा. सो भारतीय जनता पार्टी सदांच डे 1 हे प्रयत्न करत आसता आनी ते डे 1 म्हणजे जिखले की वगीर रावना, लोकां मदीं वचप आनी हो लोकां मदीं आशिल्ल्याचोच फायदो हो आमकां सगळें हें आसा. कॉन्फिडंट आसा सामकें 100%.